प्रत्येक वॉर्डान इनोग्रेशन आमचे चालूच असतात आणि मेजर म्हटल्यार सिवरेजेस काम चालू आहे. पयर आमी बायनात केलें दीपक नायकाच्या वॉर्डा अंदाजीन ती खूप वर्सां पयलींची पायपलायनी त्यो खंय तरी रेक्टिफाय करून ते नव्यो घातल्यो. खूप गरजेच्यो गोश्टी म्हटल्यार आतां सिवरेज म्हटल्यार वास्कोन सिटीन आसलेली आनी मागार आसलेली, बाकीच्या भागान खंय नासलेले, पूण आयज खंय तरी आमचो वॉर्ड नंबर 6 सिवरेज लायन आसा जशें आमदारान सांगलें, कित्याक सिवरेज लायनी खातीर पंपींग स्टेशन बसोवपाची गरज आसता आनी त्या खातीर कोण तरी आपणाक जागो दिना, पूण आमच्या खंय तरी दोन मनशांनी जागो दिवन आमकां तें पंपींग स्टेशन दिलें, चालू कामूच चालू आहा. एकूच प्रॉब्लम आसा कित्याक आमी खणाप चालू आसा, रस्त्याचे खणाप चालू आहा. खंयच्याय गोश्टीक आमचें आतां काम इतली चालू आसा, सिटीन जावं रवे आमच्या स्वतंत्र पातान आसूं नाजाल्यार ड्रायव्हर मेस्तावाड्या ओरुलें बेलाबाय आनी खंयच्याय भागाक काम हें चालूच आसा. कित्याक रोडाचो टेंडरूय जाल्लो आसा, कित्याक आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा पयलीं कितें आसा तें भितरले रस्त्याचें कामाचें खणपाचें आहा तें पयलीं करा आनी मागीर टारींग करा, कित्याक फुडें आनी मागीर पावसा नंतर आमकां आनी फोडाफोडी नाका. म्हणून लोकां कडेन इतलेंच मागता, मातशें तुमी इतलो पासियांस काडला आनीक एक 2-3 म्हयने पासियांस काडा. बिफोर रेनी सिजन हांव आमदारा कडेन मागता सगळें टारींग जावनी आनी अशें केन्नाच जावंक ना. म्हूण थोड्यांक मातशें खटकताय बीन बाबा, तांकां उलोवपाक कांय न्हू, पूण आमकां खबर आसा कितले त्रास करून आमी हाडटा ते. कालूच आमचो सुलभाचो टॉयलेट इनॉग्रेशन जालें, हांव नासलोलो, आमचो कोण तरी पिड्ड्या आलो म्हणून, पूण काल एक बरो सुंदरसो टॉयलेट आमी खाऱ्या वाड्यार बांदला. इवन आमचो वेजिटेबल मार्केट थंयसरूय येवपाचो आसा, पूण ते केन्ना येवंकूच नासलेले कळ्ळें न्हू. हे खंय तरी कामां सुरू जाल्या म्हणून हांव लोकांक म्हणटा, थोडे आसता ते बेश्टे नेगेटिविटी चालू करता, खंय तरी तेंच्यांनी बंद करची. कितें करता ते 4-5 वर्सांनी आमकां रावचें, लोक पळयता आमकां आमी कितें करता तें. लोकांनी दिसल्यार बाबा आमी काय करूंक ना, आमी घरा बसता, आमकां प्रॉब्लेम कांय ना. पूण हे केन्नाच जावंक ना आनी हे आतां जाता म्हूण थोड्यांक खटकता. बरें काम करता, कावन्सिलूय बरें काम करता, आमदारूय बरें काम करता आनी ही गरजेची गोश्ट ही वाचोवंक जाय आसलेली. खंय तरी 30-4 वर्सां 40 वर्सां आमी फाटीं हाडलेले आनी आतां आमी खंय तरी बरें हितून चल्लेले आसा. हे 3 वर्सांनी जे आमी कार्य करता तितून सगळे लोकूय खुशी आहा आनी लोकांनी काम आमचें पळोवन आमकां मतां दिवची, इतलें सांगता. तूं चेअरपर्सन सोपत येयला तुवें प्रत्येक कावन्सिलराक सांगपाचें, जे तेंच्यांनी कावन्सिल 25-30 वर्सां पयले आनी हें जें कावन्सिल तेमी 3 वर्सांनी पयलें, प्रत्येक कावन्सिलराक आमी जितलें काम आमकां मेळटालें, जे आमदाराक जावं नाल्यार चेअरपर्सन तितलेंच काम आमी प्रत्येक कावन्सिलराक दिलां. आमी ह्या कावन्सिलराक आमी कोण तो काँग्रेस, कोण MG, कोण दुसरे गोवा बोर्ड अशें आमी कांय पळयना. आमी 25 आमदारान सांगलां, मिनिस्टरांनी सांगलां, कोणाक भेदभाव धरू नाका, कित्याक वास्कोकारान मत दिवन सगळ्यांक हाडलेलें आहा जिखोन. सगळ्यांक प्रत्येक मनशाक तेच्या वॉर्डान काम जावपाक जाय. इलेक्शन टायमाचेर कोण जिखतलो कोण हरतलो तो मागीर पळोवया म्हणून, पूण प्रत्येक हेका काम आमचें कर्तव्य. आमी जे फायल पावयता ते पास करून हाडपाचें. आमदारान आनी मिनिस्टरान खूब सपोर्ट केला, पूण तेंचा हातभार लागना जाल्यार ही कामां जायना. गव्हर्मेंटाचो सपोर्टा खातीर सगळ्या प्रत्येक वॉर्डान कामां जाल्या आनी हो गव्हर्मेंट कोणाचो आहा तो तुमकांय खबर आहा. म्हणून हांव परत सांगना, भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटान इतली जी कामां केल्या, प्रत्येक वॉर्डान कामां केल्या, कोणाक भेदभाव दिनासतना आमी कामां केल्या आनी म्हणून हे 3 वर्सां चल्ले. बाबा 3 वर्सां तुवें पयलें आहा 6 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान चेअरपर्सन येता पडटा, पूण ह्या फावटी खंय तरी 3 वर्सां उरलो. कारण म्हणजे कितें, आमी सगळ्यांक इक्वली कामां दिल्या म्हणून. राजीव जय श्रीराम. हांवें हेज्याक पयलीं सुद्दां सांगलेलें आहा, फकत दाजीबाबा कडेन एकदां वचपाचें, फकत सांगपाचें बाबा आपल्याक कितें जाय तें. आयज पर्यंत आमी पळयलें, हेज्या पयलीं लिडर येयल्ले, आमकां फायली दाखयल्ले, अशी शिवरेज येतली तशी शिवरेज येतली, पूण आयज पर्यंत कांयच जावंक ना. मागीर आमी जेन्ना दाजीबाबा कडेन गेले तेन्ना आमकां ताणें रोखडेंच कांय न्हू म्हटल्यार वरस सुद्दां जावंक दिसता आमी सांगल्यार, आनी रोखडीच पास करून हाडली आनी कामूय चालू जाता. ते पयलींच्या भाशेन न्हू, कितें बाबा फायली दाखयल्या आनी भितूर दवरल्यो तश्यो. आनी आमी आतां इतकें सुद्दां सांगलें मातशें लास्ट पर्यंत व्हर. ताणें रोखडेंच कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून सांगलें बाबा इफ पॉसिबल जाल्यार मातशें पळय लेवल गावता जाल्यार सोमतें करून घे म्हणून. त्या खातीर हांव परत सांगता, फकत दाजीबाबा कडेन वचपाचें. रोखडें जायना पूण जाता, 100% हें जाता, हें शुवर. इवन आतां वैशाली सुद्दां आतां तुमच्या वाड्यार घातलें, आमच्या वाड्यार घालूंक ना. रोखडेंच सांगलें ताका, तूं भिवो नाका, रोखडेंच तुमच्या वाड्यार काम करया चालू म्हणून ह्या खातीर हो लिडर, आयज पर्यंतचे जे लिडर येयल्या तेतून हो लिडर आमचो दाजीबाब जो आसा तो म्हाज्या हिसपान जाल्यार नंबर 1चेर हांव बसयता ताका. कित्याक इतकी तेणें आमच्या वाड्यार, आमी आतां खूब वर्सां पयलीं तेन्ना धोरादाच्या टायमार आमी काम पळयलें, तेजे उपरांत आमी कामूच पळोवंक ना. तेजे उपरांत कसलेंच काम पळोवंक ना आमी. आयज फर्स्ट टायम आमी दाजीबाब येवन आमी ही कामां पळयता आनी अशेंच आमी दाजीबाबा बरोबर रावतले आनी
नो डाऊट फुडली 5 वर्सां तेजीत हे आम्ही 100% शुअर सांगता. आज आमकां खूब बरें दिसता. आयज आमी वास्कोकारां आमी आमचें भाग्य म्हणटात की आयज आमकां दाजी साळकर आमचो MLA आमकां गावलो आनी आमी वास्कोकारांक हांव सगळ्यां कडेन मागूंक सोदतां की असलोच आमदार आमकां फुडें असोच निवडून दिवचो. कारण आयज पासून जे आमी इतले MLA पळयले ते असले MLA आमी इतले MLA जावन गेले पण असलो दाजी असलो MLA आमी केन्ना पळोवंक नासलो. जाल्यार आयज आमकां आमचो दाजी लाडको MLA जी सांगता तशी कामां करून दिता. तेजे कडेन केन्ना फांतोडेर रातची 2:30-3 सुद्दां ताका कॉल केलो जाल्यार तो फोन उखलता आनी कसलीय कामां आसल्यार तो रात पळयना दीस पळयना तो करून दिता. तशेंच ताणें वास्को खातीर बरे बरे प्रोजेक्ट काडलेले आसा. अशें पयलीं केन्नाच कोणान हाडूंक नासले. तेन्ना हांव दाजीक आमच्या आमदाराक बी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच हांव कावन्सिलरूय भरपूर येवन गेले. कावन्सिलरान सुद्दां अशें केन्नाच करूंक नासलें. ते आयज ती दोगांय तेजी बायल आमची शबरी साळकर आनी आमचो आमदार ही दोगांय मेळून वास्को खातीर भरपूर कश्ट घेतात आनी भरपूर बरी कामां करून दितात. अशेंच हांव वास्कोकारां कडेन मागूंक सोदतां. अशेंच फुडलीं 5 वर्सां ताका आमी दाजी साळकाराक दिवची आनी ताका भरभरीत मतांनी परत निवडून हाडचें. रॉंग पळयता मरे तुजी फुट फुट भाऊ म्हाका दिसता काम खूब गरजेचें आशिल्लें. हाचे पयलीं आमी पळयलें हांगा सोशल एक्टिविस्ट बी येवन ताणें व्हिडियो काडिल्ले म्हणजे हें जाता तें म्हणजे सिवरेज भायर ओवरफ्लो जाता ती. हें काम खरें खूब पयलें जावपा आशिल्लें म्हणून हें काम जावचे पयलीं आमी रस्त्याचें टेंडर पयलें करून घेतिल्लें. नाजाल्यार कशें जाता की आमी सिवरेजीचें काम करतात आनी मागीर रस्तो करपाक आनी 6 म्हयने वता. सो ताच्या खातीर मातसो डिले जालो पूण आज आमी हें काम स्टार्ट करता. हें काम खुबशे मेजर घरांक बेनिफीट जातलें. फुडलीं जीं घरां आसा ताच्या खातीर आमी पंपींग स्टेशन घालपा खातीर देप्या कडेन जागो मागिल्लो आसा. देप्यान ऑलमोस्ट एग्री जावन इट इज इन द फायनल स्टेजीस म्हणटाचे. थोडे टॅक्निकल इश्यूज आसा ते काडले जाल्यार हो फूल वाडो म्हणजे पिशे डोंगरी बी तेवटेन सगळे ह्या सगळ्या वाड्याक सिवरेज कनेक्टिविटी आसतली. ह्या सरकाराचें आनी आमचें एक विजन आसा की ह्या फुडल्या इलेक्शन पर्यंत जाता तितले मॅक्झिमम एरियांनी सिवरेज कनेक्टिविटी जावची. हाच्या खातीर तुमी पळयलें की आमी वाड्यां नाजाल्यार सासमोळे सिटीन बेलाबाय उरुलें मेस्तावाडो हे सगळ्या एरियांनी सिवरेज कनेक्टिविटीचें काम मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. सिवरेजीचो प्रॉब्लेम नाल्यार सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्यांक मेळपी सगळ्यांक बेजीक नेसेसिटी आसा आनी ताच्या खातीर हें काम खूब गरजेचें आशिल्लें. आज सगळे वाड्यावयलेच लोक आज तुमकां सांगतले की हें कितलें गरजेचें आशिल्लें कित्याक हांगा ओवरफ्लो जातकूच खूब त्रास जातालो. सो हे आमी आज अंडर SDT पायप्स आमी घालतात आनी ट्रेंचलेस टेक्नॉलॉजी म्हणजे सगळ्या कडेन फोडनासतना पिट्स मारून हें काम चालू जातलें आनी अशें करून टोटल वास्को भितर सिवरेज कनेक्टिविटी बरी जावची ह्या खातीर आमी प्रयत्न करता. 2 एरिया उरतले त्या दोनूय एरिया खातीर आमी प्रयत्न करता जागो मेळपा खातीर. कित्याक पायप्स घालप खूब इजी आसा पूण पंपींग स्टेशना खातीर जागो मेळप खूब कमी आसा. आमचे वास्को खूब कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान जागे ना खंय आनी कोण आपलो जागो सिवरेज प्लांटाक दिवपाक पळयना. तरी पूण 1-2 जाणां कडेन आमी उलोवन त्या 2 एरियान जावपाची शक्यता खूब बरी आसा. जाणे करून तो शांतीनगर भाग नाल्यार तोय कनेक्ट जातलो आनी म्हाका दिसता तो कनेक्ट जालो जाल्यार मागीर वास्को टोटली सिवरेज कनेक्टिविटी जातली अशें म्हाका सांगून दिसता. आनी त्या खातीर हें काम आज करता आसतना खूब उमेद दिसता. ह्या वाड्या वयल्यांचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो की जाता तितलो बेगीन कर. सो एक 15-20 दिसां भितर कॉन्ट्रॅक्टर काम कंप्लीट करतलो आनी रोखडेच म्हणजे 5 दिसां भितर ताजें हॉटमिक्स जातलें. सो ह्या लोकांक कसलोच त्रास जावपा ना. अजिबाव आमचे सेमी आयज आमचे मदें तशें तुमचो चेअरपर्सन आमचे मदें येयलो म्हूण तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज वाड्यार खऱ्यांनीच गरज आसा. आयज सेवरेज इतली घाण जाताली ती पळोवंक जायनासलेली. आमी सदांच मागीर हेका फोन कर तेका फोन भाव दाजी बाबाकूय फोन करताले मातशें तांकां धाड सुलभाचे मातशें हें क्लियर करपाक. इतले आमी त्रास काडटाले सदां ते गाडये ते गुवांतल्यान आमी असो यो वच त्रास जाताले. पण आयज खऱ्यांनीच हांव देव बरें करूं म्हणटा ही सेवरेज लायन जितली पावता तितसान पावची आनी हे सगळे वाड्यार आमकां चड आनी चड गरज. जितले MLA येयले
कितले कावन्सिलर येयले आमी सदांच मागताले आमकां सेवरेज लायन दी पूण कोणा कडेन तें जावंक ना. पूण आयज दाजीबाब फुडें सरला ते वाड्यार सगळी कंप्लीट करतलो म्हणून म्हाका विश्वास आसा. फुडें कंप्लीट करून सगळे वाड्यार आमकां बरी फेसिलिटी मेळटली. खरेंच भायले सकाळी फुडें वयता ते लज दिसता आमकां ते स्लोबान वयता ती सगळ्याच्या घरांनी टॉयलेट करपाक शक्यता आहा पूण सेवरेज लायन ना खंय सोडटले ते सगळे प्रॉब्लेम जाले. थोड्यान गटरान देखून सोडलेले आसा पूण तें जायना जावपाक हे सगळे बरी एक सेवरेज लायन आमकां बाब दितलो पूण हांव ते काळजांसान देव बरें कर म्हणटा. आनी हो सगळो हॉट मिक्सिंगूय हे जायते पावटी हॉट मिक्सिंग आमचे पयलींचे MLA येयले आयज करता फाल्यां करता पूण जावंक जालें म्हणटा परते तेशे पाड पडटाले. पूण आयज दाजीबान एक पाट केल्लो पूण आयज आतां तेज्यान बरो तो हॉट मिक्सिंग करतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. आनी हे सगळें जितलें डेवलपमेंट आयज आमकां हें देखून दिल्लें ताणें पावर सगळे बरो पावर दिल्लो आसा. आयज पावसान आमकां भिरांत ना कित्याक ह्या पावसाक लायट वयतली हें ना सगळे अंडरग्रावंड केबल दोन केबल घायलेले आसा. आयज सगळें म्हापशा बीन एकूच केबल घायलेले आसा पूण आयज आमकां एक्स्ट्रा एक केबल घालता फाल्यां कितें फॉल्ट जालो तो कनेक्ट करपाक इतले इन्वेस्टमेंट केल्ले आसा. आनी वास्को एक फुडलीं 5 वर्सांक आमकां एक बरें डेवलप वास्को म्हूण पडूंक आनी दाजू बापाक आमी सदांच ताका प्रेज करतले आनी सदांच तेजे फाटल्यान आमी आसतले. देव आतां म्हाका दिसता फुडलीं 5 वर्सांनी कामां म्हणटा ती आनी हाडपाची गरज ना इतली आमी सँक्शन करून हाडिल्ली आसा. आनी आतां रोखडेंच आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें काम आमी इनॉग्रेट करता. ऑनरेबल CMन आज ना गोंया भितर पूण ताणें सांगलें नेक्स्ट वीक भितर आमी तें इनॉग्रेशन करया. चीफ ऑफिसर्स बंगलो तोय रोखडोच स्टार्ट म्हणजे काम स्टार्ट केलें आमी. ताजें फावंडेशन स्टोन आमी तें बी एक 8 दिसां भितर UD मिनिस्टरा थ्रू घालतले. आनी अशीं वेगळीं कामां सगळे कडेन चालू आसा. म्हाका तुमकां म्हजी बायट पयलींची म्हणजे इलेक्शना पयलींची याद जातली जाल्यार हांवें पयलीं सांगिल्लें आमच्या वास्कोकारांनी खूब सफर केलें. डेवलपमेंट वायज आमकां केन्नाच कोणें हेल्प करूं ना म्हणजे कोणें हेल्प करूं ना काय कोणें फॉलोअप करूं ना ताजे भितर वचना पूण केन्नाच करूं ना. पूण आतां इतलीं कामां आज डबल इंजीन सरकारान आमकां दिल्लीं आसा. हालींच आमकां 150 कोटी रुपया अंडर अर्बन चॅलेंज फंड आमी हाडपाक शकले. ते बी आमी प्रेशर घालून हाडपाक शकले. तातूंत भितर आमी कितें करूंक शकता की 150 कोटी भितर ज्यो आमच्या वास्को भितर तूं भितर सरता तेन्ना ओल्ड बिल्डिंग्स आसा ह्यो कोसंबे बिल्डींग धरा तुमी नाल्यार स्टाफ क्वॉर्टर्स धरा नाल्यार म्युन्सिपालिटीचे मॉडर्न मार्केट आमी मॉडर्न मार्केट म्हणटात ते सामके काबार जाल्ले आसा. आमचे कडेन बरें फीश आनी म्हणजे व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट ना. आज जळा मळार सगळ्याक रस्त्यार बसतात कोण फ्रूट घेवन आनी कोण भाजीवाले बसतात. सो सगळे डिसओरिएंटेड आसा. सो ह्या 150 कोटी भितर आमी मेजर सांगला म्हणटा ते ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा त्यो सगळ्यो आमी मोडपाक लावन ताजेर हाय रायज बिल्डिंग्स आमी घेवपाक पयल्या जाणे करून जे थंयचे लोक आसा तांकांय एकोमोडेट जातले आनी वयर म्युन्सिपालिटीक आपले थोडे रेवेन्यू मेळपाक शकतले. आमी हे सगळे जातकूच टोटल वास्को पेंट करपाचे पसून आमी एकाच टायपाचे आमी एकदां हें सगळ्या फॉरेन कंट्रीजांनी पळयतात की सगळ्यो बिल्डिंगो एकाच टायपाच्यो पेंट आसतात. सो तसो एक कॉन्सेप्ट घेवन टोटल बिल्डिंग्स पेंट करपाचे ते एक प्रपोजल त्या हातून भितर आसा. एक बरें व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट एकाच हाजे म्हणजे देव दामोदर ट्रस्ट आसा थंय घालपाचें केलां. मॉडर्न मार्केट जे इतलीं वर्सां म्हणजे तुमी थंय एक रावंड मारलो जाल्यार ते कसो धंदो करता इतलीं वर्सां तो म्हाकाच हें कळना कित्याक खंयचे कपचे पडटा कितें जायत सांगपाक ना. टोटल केओस आसा भितर कितें फाल्यां फायर हें जायत जाल्यार म्हणजे टोटली हें आसा. सो हे सगळे प्रोजेक्ट्स म्हाका दिसता ह्या 150 कोटी भितर आमी घेवपाचे आसा. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता फुडली आतां 1 वर्स सोडा फुडलीं 5 वर्सांची पसून आमी टोटल अरेंजमेंट करून दवरली आसा. आनी ही सगळीं कामां म्हाका दिसता कित्या खातीर जाली कित्याक एक तर आमी प्रपोजल घाले फॉलोअप केलो ती हाडली पूण हें डबल इंजिनचें सरकार आसा. आमी जितलें मागलां तितलेंय त्या सरकारान आमकां दिल्लें आसा. आनी आमी एसेंब्लीन बसून म्हणटाले की आज वास्कोक चडांत चड तुमी पयशे दिवपाची गरज आसा कित्याक 30-40 वर्सां हांगा सरकाराचे पयशेच लागूना. ते कित्या खातीर लागूना ताजे भितर वचना पूण आज हांव खूब हॅपी आसा. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत जावं UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे नाल्यार आमचे सेंट्रलाचें सरकार ज्यो आमचे प्रपोजल्स गेल्ले आसा तितलेय आमी एक्सेप्ट केल्ले तांणी एक्सेप्ट केल्ले आसा. फुडले हायवेचे आमी 4 प्रपोजल घाल्यात ते हायवे थ्रू येतले. अशें टोटल वास्को आमी घरूच कशें नवें करतात तशें वास्कोत पुराय नवें करपाचो आमची जो प्लॅन आसा तो ह्या सगळ्या लोकां खातीर सक्सेसफूल जाता. कित्याक ह्या लोकांनी एक आमकां चान्स दिलो निवडून दिले आनी आमी तेन्नाय सांगिल्लें की आमचें विजन आसा की वास्को चेंज करूंक शकले.
5 वर्सांनी सगळे म्हणतात रोम वॉज नॉट बिल्ट इन अ डे म्हणून, पूण ह्या 5 वर्सांनी इतली कामां जाली ताजें फक्त एकूच श्रेय म्हणटा तें आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, जे फक्त डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता आनी कसलेंच राजकारण करना. आनी त्या खातीर ही सगळीं कामां म्हाका दिसता फुडल्या टायमाक वास्कोकारा खातीर आमी हाडिल्ली आसा. आनी फुडल्या 5 वर्सां भितर वास्को हें आमी पणजे नाल्यार मडगांव नाल्यार बऱ्यो सिटीज ज्यो जाल्या ताका कम्पीट करपाक आमी शकतले. मनीषा नार्वेकर. दाजी सर आसा न्ही, तेंच्यांनी आमच्या वाड्यार खूब डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. पयलीं हो वाडो डल आसलो आनी लायटी घातल्यो आनी इतकी रातचे बी इतकी चकचकीत दिसता आमच्या वाड्यार. म्हाका दाजीक खूब थँक्यू म्हणपाचें आसा. इवन ट्रान्सफॉर्मर घातलो, तेची खूब गरज आसली आनी सिवरेज आसा पळय ती चेंज केल्या नंतर खूब हांगा फायदो जातलो, कारण उदक सगळें ओवरफ्लो जातालें, आमकां सगळें घाणींतल्यान वचचें पडटालें. आनी कितेंय जर दाजीक सांगलें न्ही केन्नाच ना म्हणिना. इवन शमीक आमी इतली आमचे घरची कशी तेजे कडेन उलोवन तेजे कडल्यान आमी कामां करून घेता. म्हणजे ते आमकां केन्नाच ना म्हणिना. सगळ्यां कडेन बरें उलोवन करून दाजी सगळ्यांची कामां करता. थँक्यू दाजी सराक खूब थँक्यू.